क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानू, गेल्ल्या वर्सा सिरिया गांवांत एक भुंयकाप जाली, अर्थक्वेक. आनी इतलें निसणटण जालें, जायतो लोक मेलो. पूण ही भुंयकाप जाल्या ताचें एक चित्र म्हटल्यार एक ल्हान सुपुल्लें चेडूं जालें. द फेस ऑफ दीस अर्थक्वेक वॉज दिस लिटल यंग गर्ल, 5 year old, 5 वर्सांचें भुरगें, जिनन ह्या नांवाचें. आनी ह्या चेडवान कितें केलें तर? ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान अशें केलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना तांचें गोर मोडोन पडलें, तांचीं घरांतलीं 5 भुरगीं आनी ताचो आवय बापूय ह्या संवसाराक उंतुल्लीं, मेलीं. आनी दोगां सुपुल्लीं भुरगीं त्या घरांतलीं, हें भुरगें 5 वर्सांचें जिनन आनी ताचो 1 वर्साचो सुपुल्लो भाव, दोगांय जिवीं उरलीं. पूण कशीं? तांचेर एक इमारत पडली. अ वॉल वॉज एक्चुली क्रशिंग देम. आनी इमारत पडलेले कडेन प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना रेस्क्यू टीम तांकां सोडोवपाक पावली तेन्ना ते पळोवन अजाप जाले. हें ल्हान सुपुल्लें भुरगें 5 वर्सांचें आपल्या एके भाशेन खांक्यांत घेवन, म्हणजे आपल्या भावाचेर हात दवरून ताका एके भाशेन ताची राखण करतालें. शी वॉज प्रोटेक्टींग द लिटल वन. आनी ओदीक तांकां तोटाकूंक जालें जेन्ना तांकां गमून आयलें की ह्या भुरग्याच्या पांयांत एक आयर्न रॉड गेलोलो आसा. इतलें तें दुकान आसलें. पूण तरी आसतना ह्या कोश्टांनी आनी ह्या दुकांत पासून आपलें चिंतीन आसतना आपल्या भावाक वाटावपाक हें ताचें धोरण जालें. एन्ड दीस न्यूज स्प्रेड लायक वायल्ड फायर. सगल्यांक हें जेन्ना हें दृश्य पळयलें, प्रितीच्या भयणी भावांनो, असल्या आकांतांत आनी ह्या कोश्टांनी पासून ह्या भुरग्यान एक मनीसपण दाखोवन दिलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कित्याक केलें गा ह्या भुरग्यान? हो विचार न्हू, सादें. आवय बापायन जें कितें ह्या भुरग्याक शिकयलें तेंच ह्या भुरग्यान केलें. घडीक आवय बापायन त्या भुरग्याक सांगलेलें आसतलें, पळय तूं व्हडलें आतां, आनी तूं व्हडलें म्हणटकूच जाणा जा, हो ल्हान सुपुल्लो भाव आसा तो, ताका तुवें सदां सांबाळूंक जाय, प्रोटेक्ट करूंक जाय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पळयात न्हय, आवय बापायची खुशी केली आनी आवय बापायची खुशी करता आसतना ह्या भुरग्यान देवाची खुशी केली. आनी देवाची खुशी करून कांय बरे भाशेन विस्वाशीपण जावं आपल्या आवयक जावं देवाक तिणें दाखयलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज शुभ वर्तमान जेजू दोगां मनशांची खबर सांगता. दोगां मनशांनी देवाचें उतर आयकलें. बरें करून आयकात आं, तुमी आयकतात न्हू, आनी खूंय पावोंक ना न्हू. म्हाका आयकात आं. दोगां मनशांनी देवाचें उतर आयकलें आनी कितें घडलें? दोगांयनी देवाचें उतर आयकोन प्रितीच्या भयणी भावांनो ते घर बांदूंक गेले. एकलो बांदता आसतना जें कितें ताणें आयकलेलें न्हू, तेंच त्या प्रमाणे आपलें घर खोडपाचेर बांदलें. दुसरो गेलो, जें कितें आयकलेलें तें बेऱ्या कानार घेतलें आनी सरशेवटी गेलो आनी आपणाक जाय ते भाशेन ताणें केलें. प्रितीच्या इश्टांनो, आयचें ही मॅसेज न्हू सादी. जेजू कितें म्हणटा? देवाचें उतर आयक हो पयलो पावंडो, पूण दुसरो पावंडो भोव म्हत्वाचो. देवाचें उतर पाळ. दॅट वीच यू हियर मेक शुअर इम्प्लिमेंट इट, लिव इट, नाजाल्यार ओमत्या कोळशार उदक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायते फावटी न्हू शेरमांव केलो म्हणटकूच लोक येता आनी म्हणटा, फादर शेरमांव बरो जालो. पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांव रावतां त्या दिसाक जेन्ना कोणी येतलो आनी म्हणटलो, फादर तुवें शेरमांव सांगला तो म्हाका लागलो. आतां हांव चिंतां, फादर जें तुवें कितें सांगलां न्हू, हांव घरा वेतली आनी तें म्हज्या जिवितांत वेव्हारांत घालतली म्हणून. तेन्ना की प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या उतराक अर्थ मेळटा, हें उतर जिवाळ जाता. ह्या दिसांनी कितलो लोक गोंयां पावून सरला. आमी आयल्या आनी 3 तारखेर पेपराचेर दिलेलें सुमार खूंय 3 लाख जालो ह्या दिसांनी जो लोक हांगासर गोंयां येयला. म्हाकाच कितल्या जाणांनी म्हटलें, फादर हांव कितले फावटी गेलां, 3-4 फावटी जाल्यो म्हाज्या आतां. एकदम बरें जालें.
थोड्या जाणांनी घोडेक सगळीं नोयना केल्या आसतलीं आनी ह्या नात्यान सगल्यांनी आमी घोडेक रेलिकेचो उमाव घेतलो. एकदम बरें केलें, एकदम बरें केलें. पूण आतां विचार, ह्या रेलिकेचो उमो घेवन हांव घरा वचोन हांवें त्या उपरांत ज्या भावा लागीं हांव उलयना न्हू त्या भावाक वेंग मारली गाय हांवें, त्या भावाचो उमो घेतलो गाय हांवें. ह्या इतले पावटी रेलिकेचो उमो घेवन ज्या शेजाऱ्या कडेन न्हू हांव बारीक खिजिलांक लागून सदां झगडोन येयला न्हू, ती झगडी विसरोन हांवें वचोन म्हज्या शेजाऱ्याक वेंग मारली गाय. आनी जरी तो तें हांवें करूंक ना, त्या रेलिकेचो उमो घेवन कितें फायदो जालो? जें कितें तूं आयकता तें तुज्या जिवितान कर म्हणटा आयज जेजू. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो भागिवंत जो थंयसर आसा, म्हाका आनी तुका एक तेंको आनी उर्बा जावंक जाय. जें कितें हांव हांगासर कोत्तां तें हांगासरूच सोडून वचोंक न्हय, पूण तें घेवन म्हज्या घरा वचून हांव म्हज्या जिवितान तें वेव्हारांत घालूं. तेन्नाच की तें व्हरता बरीच जाता. ह्या दिसांनी कितले म्हाका म्हजे आमीग इश्ट पॅरिशनर्स मेवले आनी म्हटलें, फादर आमी मुद्दम येयल्या. खूंय सान येयल्या? तेर्राक सान येयल्या, भायर सान येयल्या फादर. मुद्दम टिकेट काडून येयल्या आमी. कित्याक लागून? रेलिकेक लागून. एकदम बरें केलें, एकदम बरें केलें ही तुमी उमेदी उर्बा दाखयली म्हणून. पूण म्हजो सादो विचार तो, चे परी तूं टिकेट काडून रेलिकेचो उमाव घेवंक येयला, हेच भाशेन टिकेट काडून माय पायक पळोवपाक येता मरे. माय पायचो हुस्को घेवपाक तुमी दिसती पडटा मू. वो रेलिकेचो उमो घेतलो आनी गेली आनी माय पायक एके सायडीक दवरली. असलें धोरण गाय आमचें. जें कितें तूं आयकता, जें कितें तूं कोत्ता तें तुज्या जिवितान दिसून येवंक, हो विशय आयज आमचो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हेरोद न्हू आमकां मेळटा मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत 6वो आवेसवोर 20वी ओळ. हेरोद हूंय जुआंव बावतिस्ताक आयकोंक कितें म्हणटा? आशेतालो, आशेतालो. ही वॉज वेटिंग. कितें कळटा आमकां न्हू? ही वॉज अ गूड लिसनर. आयकोतालो तो. हांव आनी तूं जे भाशेन आमी मिसाक वयता, आमी देवस्पणान जे भाशेन भाग घेता, हेरोदूय एंग्शस आसलो, उर्बेन बोल्लोलो आयकोपाक. पूण जें कितें ताणें जुआंव बावतिस्ताचें आयकोलें तें जिवितान घातलें ना. जिवितान घातलें ना. मिनींग ही वॉज जस्ट अ हियरर. ही वॉज नॉट अ डुअर. करूंक ना जिवितान. आमकां हालींच पाप सायबान एक बरो दाखलो काडला आनी हो दाखलो अशें म्हणटा, ताचो माताळो ते भाशेन, बिकॉज ही लव्ड अस. कित्याक? जेजूनूच आमचो मोग केलो. काय बरो माताळो, बिकॉज ही लव्ड अस. कितें दाखयता? जेजून फकत मोग कर म्हणून सांगोंक ना. पयले वयले सुवातेर आपूण पांयाशी बसलो आनी आपूण पांयाशी बसोन आपणे पयले पांय धुले आनी पाप सायब आमकां म्हणटा, वच आनी मोग कर. कित्याक? बिकॉज म्हणत ही लव्ड अस. ही लव्ड अस. प्रितीच्या भयणी भावांनो, उलोवपूच सांगना, कोरण्यो करून दाखयल्यो. आनी त्याच नात्यान पाप सायब म्हणटा, आयचो हो संवसार पोलको जाला, पोलको जाला. हूंय जूंय काळीज ह्या संवसाराचें ना जालेलें आसा. द वर्ल्ड हॅज लॉस्ट इट्स हार्ट एंड इट इज हाय टायम वी पूट द हार्ट ऑफ क्रायस्ट इन इट. जें काळीज ना जालेलें आसा संवसारान, तसली मनशाळाय आयज ह्या काळजान पुत्तून आमी घालपाक आयज वेळ पावलेलो आसा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज कांय बरी भाशेन आमी नेटान हांगासर येयल्या. कित्याक? उर्बेन बरोवन सा फ्रांसीस शावेराशी. आनी तोय मनीस, भागिवंत मनीस, आमकां हीच दिशा दाखयता. कांय बरी भाशेन आपल्या वडिलांक चेट बरोवन तो म्हणटा, म्हजे हात थोकल्या, म्हजे हात थोकल्या. कित्याक? बालतीम दिवन लोकांक बरी भाशेन दोतोवन शिकोवन कांसार जाला हांव. दाखोवन दितालो की तो उमेदीन बोल्लोलो आनी ताची उमेद केन्नाच सोंपोनासली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जें कितें देवाचें उतर आयकोलें, जिवितान पाळलें आनी हेंच ताचें खाशेल्लेपण जालें. हांव आनी तूं आयज आमी उर्बेन हांगासर येयलेलीं आसा आनी घोडेक जायते फावटी येतलीं आनी जायते फावटी हे रेलिकेचो उमो घेतलीं. आयज आमी आयकलां ते भाशेन उमो घेवया खरें, पूण उमो घेता तो ताचो पूर्णतायेन घरा वचोन फायदो काडुया. जेन्ना हांव म्हज्या भावाचो उमो घेतलो, हांव जेन्ना म्हज्या भयणीक बोगसूंक पावतलो, तेन्नात की ह्या रेलिकेचो उमो घेवन म्हाका आनी तुका ताचो फायदो मेळटलो. नाजाल्यार ती बेश्टीच
दाखोवण कशी एक फोकाण कशें जावन उरतलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हेंच आयज आमी आयकुया. आनी जितलें आमी आयकलेलें आसा, जितलें आमी बरेपण हांगासर घेवंक येयलेलीं आसा, फादर खऱ्यांनीच तें म्हाका लागलें. आयज घरा वचोन म्हज्या जिवितान हांव घालपाक तें प्रयत्न करतलों. हें धोरण आयज घेवंक आमी वावरुया. आमेन.